आयज बुधवार 12:05 हो वेळ आणि आता ही आसा लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडिओत आसात सिस्टर किरण श्रीकृष्ण सावंत. बुधवार 12:05 हो वेळ ही लायव्ह फोन इन अस्तुरी. आमच्या स्टुडिओत आसात सिस्टर किरण श्रीकृष्ण सावंत. विषय आसा नर्सिंग रोल इन ट्रान्सफ्युजन मेडिसिन अर्थात रक्तसंक्रमण वखदशास्त्रात परिचारिकांची भूमिका. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. सिस्टर, आमच्या स्टुडिओत तुमकां माये मोगाचो येवकार. म्हाका आपयल्या बद्दल तुमचोय बी खूब खूब धन्यवाद. थँक्यू. सिस्टर, तुमी तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान हांगा आयल्यात. हांव तुमकां परतून एकदां धन्यवाद म्हणटा. आयकपेनो सिस्टर किरण श्रीकृष्ण सावंत हांची थोडे भितर वळख करून दिवपाची जाल्यार त्यो जनरल नर्सिंग आनी मिडवायसरी ह्या विशयांतल्यो पदवीधारक आसात. 12वी विज्ञान शाखे उपरांत तांणी हें शिक्षण घेतलां. इन्स्टिट्यूट ऑफ नर्सिंग एड्युकेशन गोंयच्यो त्यो विद्यार्थी. 2001 सावन ह्या काळार त्यो ह्या मळार त्यो कार्यरत आसात. पेंटींग, वाचन ह्यो तांच्यो हॉबीज आनी आध्यात्मीक पॉडकास्ट आयकप हें तांकां खूब आवडटा. जीवन विद्या मिशनच्यो त्यो अनुयायी. सिस्टर, परतून एकदां तुमकां येवकार. सिस्टर, म्हजो पयलो प्रश्न. रक्तसंक्रमण चिकित्सा अर्थात ट्रान्सफ्युजन मेडिसिन हातूंत परिचारिका हांची म्हत्वाची भूमिका आसता. तुमी एक्झॅक्टली म्हणजे तुमच्या कार्याचें स्वरूप कितें? आमी मेन म्हटल्यार डोनर्साची सगळी म्हायती घेता. तांचे वेट, मागीर HB पळयता, मागीर BP, मागीर इक्विपमेंट सगळे आसा काय ना ते पळयता. तशेंच तांची स्टोरेज, मागीर लेबलिंग आनी मागीर ब्लड काडल्या उपरांत ते रक्ताच्यो पोतयो प्रॉपरली व्हरून दिवपाचे सिरोलॉजी डिपार्टमेंटान. हे सगळें आमी पळयता. तशेंच डोनराक ब्लड दिल्या उपरांत आमी एसिस्ट करता आनी ताका ऑब्जर्वेशन करप हें फूल आमचें काम. सिस्टर, आतां 2 तरेचे डोनर्स येता पळयात. एक आपूण ऐच्छीक येता केन्नाय, आनी थोडे लोक ऑपरेशनाच्या वेळार येतात. अशे 2 डोनर्स आसात. सो तुमी अशा वेळार कितें करतात? इच्छीक आसता पळय ते रेगुलरली 3 ते 4 म्हयन्यांनी येतूच आसतात. ते आमचे रेगुलर डोनर आसता. आनी जे की CVTS केसीस आसता म्हणजे कार्डिओवास्कुलर थोरॅसिक सर्जरीज आसता पळय, तांकां फ्रेश ब्लड जाय पडटा. सो तांकां आमी आदल्या दिसा आपयता. तातूंत म्हणजे मेजर ऑपरेशन कसल्या टायपाचें आसता पळय ताच्या प्रमाणे 4, 6 किंवा 8 डोनर किंवा 10 डोनर त्या प्रमाणे आमी तांकां आपयता. 1 डे प्रायर टू सर्जरी आपयता आनी मागीर आमी तांचे ब्लड काडटा. सिस्टर, म्हाका एक सांगात. पेशंटांक तुमी सगळे हे तयार करतात आनी समजा जर एखादो मनीस नॉट फीट, ताजे तुमी म्हळें न्ही की चॅक करतात हिमोग्लोबीन बी, आनी ताका जर तुमी परत धाडटा मागीर ताका वायट दिसता न्ही, अशा वेळार तुमी कितें करतात सिस्टर? अशा वेळाचेर आमी तांकां प्रॉपर कावन्सिलींग करता, गायडन्स दिता. जशें की इफ सपोज BP हाय आसलो जाल्यार तांकां तुमी बाबा न्हीद सारकी घेवन येयात किंवा टॅबलेटी जे खंय हायपर टेन्शनाचे घेता पळय ते सारके घेयात. अशें करून कावन्सिलींग करता. HB वाडोवपाक जाय जाल्यार ती कशी वाडोवपाची हाचेर तांकां आमचो डॉक्टर फूल तांकां कावन्सिलींग करता आनी नेक्स्ट टायम तांकां मोटिवेट करता की तुमी येयात म्हणून. सिस्टर, आनी म्हाका सांगात, कोण ब्लड डोनेट करूंक शकता आनी कोण ब्लड डोनेट करूंक शकना? सगळे जे नॉर्मल एट द एज ऑफ 18 to 60 आसा पळय तांकां सगळ्यांक दिवपाक मेळटा ब्लड. आनी तातूंतय बी HB जे कोणाची 12.5 आनी टील 7.5 पर्यंत आसता पळय तांकां दिवपाक मेळटा. वेट जांची 45 kg एंड एबाव आसता पळय तांकांय दिवपाक मेळटा. आनी कोण ब्लड डोनेट करूंक शकना? जाका थंडी जाल्या, एक 10 दीस पयलीं थंडी जाल्या बी, किंवा तांणी TT इंजेक्शन घेतला, किंवा एनिमल बायट, एनी ऑफ द एनिमल बायट किंवा रेबिसाचें इंजेक्शन घेतला, किंवा डेंटल दांत काडला, किंवा लॅक्टेटींग मदर्स आसता ते पिरियड जाल्या जाल्यार, अल्कोहोल्स आनी स्मोकींग जर कंटिन्यू क्रॉनीक आसत जाल्यार तांकां घेयनात. तशेंच जॉन्डिसाचे, डेंग्यूचे पेशंट जर कोण सफरर आसत जाल्यार तांचे आमी ब्लड घेना.
सिस्टर तुमच्याकडे उलयतना म्हाका याद जाली म्हजी एक मैत्रीण आसा ते म्हणटा की आपूण सदांच ब्लड डोनेट करता. हांवें ताका म्हळें आगो मदींच तुवें सुरवात केली. सो ताणें म्हाका म्हळें की आपल्या आवयक जेन्ना बरी नाशिल्ली तेन्ना बरी नासताली तेन्ना आपल्याक रेग्युलरली ब्लड डोनर्स मेळटाले. सो आपुणूय त्याच भावनेंतल्यान रगत डोनेट करता. सो अशा तरेचे तुमचे अनेक पेशंट्स तुमकां मेळटा आसतले सिस्टर की जे आपले विलिंगली येतात. सिस्टर तुमी कितें सांगशात अशा वेळार? विलिंगली येता ते एकदमच बरे तशे. म्हणजे आमचे तसे खुबशे असे डोनर आसात जे की 4 महिन्यांनी आणि 3 महिन्यांनी कंपल्सरी येता. आपले एक समाजा खातीर एक ऋण अशें म्हणून बी. तो वी ऑलवेज एनकरेज देम. सो हय. अशे तरेन लोकांनी रक्तदान दिवपाचेच, करपाक फुडें बरोबर. येवचें हय, अशें येवचेच. तुमी हय, सांगतात. हय. सिस्टर तुमकां आनीकूय खूब प्रश्न आयल्यात. ब्लड आत्तां आमी उलयतालीं न्ही की ब्लड डोनेट केलें, ब्लड बँकेन सगळ्यो फॉर्मेलिटीज जाल्यो, ब्लड बँकेन आमी रक्त दिलें. पोस्ट ब्लड डोनेशन कितें काळजी घेवप आसता आनी सिस्टर तातूंत कितें करता? पोस्ट डोनेशन ब्लड दिल्या उपरांत आमी डोनराक पयलीं थोडो वेळ बसयतात आनी ताचेर मेन म्हटल्यार इवन ड्युरींग डोनेशन सुद्दां आमचो कॉन्स्टंट तांचेर लक्ष आसता की एक एकदां थोड्यांक घुंवळ येता मागीर म्हणजे ते अशे एंग्जायटी बी आसता न्ही. सो आमचें कंटिन्यू तांचेर हें आसता, लक्ष आसता. आनी डोनेशन एकदां जालें काय आमी तांकां एक 15-20 मिनटां बसयतात. मागीर तांकां सील बी घालतात आनी कंपल्सरी उदक नाश्ता दितात आनी मागीर अर्द्या वराच्या नंतरूच तांकां आमी धाडटात. वचच्या पयलीं आमी तांकां सांगता की तुमी उदक हायड्रेशन सारकें घेवपा जाय, उदक पिवपा जाय, जिमान वचप ना, त्या दिसा वॉकिंग करप ना. आतां वताचे दीस आसा म्हणून वतान चड वचप ना. मागीर त्या ज्या हाताचें आमी रक्त काडटा पळय त्या हातान हेवी कितें उखलपूच ना. दुसऱ्या दिसा तुका जाय ते तूं रेग्युलर केल्यार जाता. आनी नो स्मोकिंग, नो अल्कोहोल फॉर 6 hours आफ्टर डोनेशन. आनी बिफोर डोनेशन सुद्दां तांकां आमी घेवपा लायना. म्हणजे एटलिस्ट 8 वरां तरी आमी घेवपा लायना. आनी आफ्टर डोनेशन मागीर ताच्या नंतर रेग्युलर डायट तुजें आनी उदक भरपूर पिवपाचें आनी मागीर तुमचें रुटीन सगळें केल्यार जाता. ओके. सो एक नर्स म्हणून तुमची अशी भुमिका आसता आनी ब्लड आतां खुबश्या पेशंटांक आपले ब्लड खबर नासता किंवा तो विसरता. Groups. हय, ब्लड ग्रूप जाल्यार ताणें ते ब्लड ग्रूप खंय चॅक करप? सेम आमच्या डिपार्टमेंटानूच करता. ओके. ब्लड डोनेट करतानाच तो चॅक करता हय. काय बेटे सहज ना म्हणून check ना ना करता? ना सहज म्हणून ना. तो आयल्या उपरांत जाचे सगळे हिस्ट्री बी घेतल्या उपरांत मागीर आमी HP आनी ग्रुपींग करतात. आमचे टेक्निशियन्स आसता थंय करपाक. ओके. आनी म्हाका एक सांगात, सेपरेशन टेक्नीक म्हणून कितें आसा? हय, हो separation प्रश्न- म्हणल्यार- होय प्रश्न म्हाका पुर्वा आमोणकार हाणें फोन केल्लो कांय वेळ पयलीं. सो सेपरेशन टेक्नीक कितें आसता? सेपरेशन टेक्नीक ही न्ही आमी आतां ब्लड काडलें होल ब्लड काय मागीर ते सिरियोलॉजी डिपार्टमेंटान वता आनी ताच्या उपरांत ते हे करतात. म्हणजे प्लेटलेट्स किंवा प्लाझ्मा तुमकां सांगिल्लें पळय तशें ते सिरियोलॉजी डिपार्टमेंटान अमक्या अमक्या हातूर सेक्शनान करतात ते. ओके. ताका सेपरेशन म्हणटा. सो पुर्वा आमोणकार तुका धन्यवाद म्हणटा. सिस्टर योगेश फातर्पेकार हाणें आमकां फोन केल्लो पणजे सावन. ताका जाणा जावन घेवपाक जाय की ब्लड डोनेशन म्हणजे कितें आनी प्लाझ्मा डोनेशन म्हणजे कितें? ब्लड डोनेशन म्हटल्यार तुमी एवरी 3 to 4 months दिवपाक शकता ब्लड. एक हेल्दी हाचेर म्हणजे सगळे आमचे जाचे क्रायटेरियाज ताका मॅच जाता पळय तशें. आनी प्लेटलेट जे आसता पळय ते तुमी विकली 2दा दिवपाक मेळटा. ओके. तातूंय बी म्हणजे तुमचे वेट बी मागीर तुमी हें आसता हिस्ट्री प्लाझ्मा घेता. कोणाक दिवप? प्लाझ्मा हे न्ही आमचे पेशंट म्हणजे आतां पळय सिस्टर ब्लड सगळ्यांकूच खबर आसा पूण प्लाझ्मांक खूब कमी लोकांक खबर आसा न्ही. सो योगेश फातर्पेकार म्हणटा की प्लाझ्मा डोनेशन म्हणजे कितें? एक्चुली कितें आहा प्लाझ्मा डोनेशन हे हांव तुमकां सांगलां पळय आठवड्याक 2दा दिवपाक मेळटा. 2दा दिवपाक मेळटा आनी ते क्रिटिकली इल पेशंट आसता पळय लायक ICU किंवा तांकां ते घालतात इन द प्रेझन्स ऑफ टेक्निकल आमची टीम आसता डॉक्टरांची. पूण कित्याक जाय पडटा तो प्लाझ्मा दोतोर क्रिटिकली? प्लाझ्मा हो रिकवरी बेगीन जाता आमच्या हाची. हय. सो जशी गरज पडटा तशी ती पेशंटांक प्लाझ्मा डोनेट करतात आनी हे प्लाझ्मा डोनर्स आसतात हय, ताका क्रायटेरियाज आसता. हय. ओके. ते त्या विकली प्रमाणे. 2दा करूंक शकतात. फोना खातीर योगेश फातर्पेकार बाब थँक्यू. सिस्टर म्हज्या मनान एक प्रश्न आयलो
की तुम्ही जर हांव सदांच विचारता हो प्रश्न, सिस्टर तुमी जर सिस्टर जावं नाशिल्ली म्हणजे परिचारिका ह्या मळार तुमी येवनाशिल्ली जाल्यार तुमी कितें जावपाचें? म्हाका दिसता हांव टिचींग लायनान वचपाचें आशिल्लें. ओके. आनी विशय बी तशें खबर ना पूण तुमकां टिचर हय हय टिचर जावपाचें आशिल्लें म्हाजें. सो नर्सिंगचो रोल करतना म्हाका दिसता की तुमी टिचरीचोय रोल करता आसतली. हय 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 हे दोनूय कित्याक एज्युकेशन हें दिवचेंच पडटा आमकां तांकां हेल्थ एज्युकेशन. आनी अशें म्हणटात न्ही की ज्ञान दिल्यान ज्ञान वाडटा, दान दिल्यान ज्ञान ज्ञान, वाडटा. हय. सो सिस्टर आनीकूय आमकां फोन येतले अशी आशा दवर. सिस्टर म्हजो मुखावेलो प्रश्न आतां तशें पळोवंक गेल्यार ब्लड बँक म्हणजे सिस्टर तुमचें कलेक्शन ऑफ ब्लड मागीर टेस्टींग मागीर स्टोरींग हें सगळें तुमचें काम. आनी बरोबर. ह्या कामाच्या वेळार तुमचो असो खास अनुभव तुमी जो आमच्या आयकुप्या वांगडा शेअर करूंक शकतात? अनुभव म्हटल्यार आमकां कॉन्स्टंट थंय म्हणजे हें रावचें अलर्ट रावचें पडटा. म्हणजे डोनराक एक वेळ घुंवळ येता किंवा ते अशें एंशियस जाता बी तेन्ना आमकां तांचें हें करचें पडटा. म्हणजे सिस्टर आतां पळयात दोन तरेचे. एक तर म्हाका खबर आसा म्हजें रगत कोणाक वतलें फाल्यां ताचें ऑपरेशन आसा सो हांव गेलां आनी एक हांव रँडम 4 म्हयन्यांनी दिता. ह्या दोन हांकां तुमी कशें पळयतात दोन डोनर्सांक? तुमी म्हणजे जे अशें तुमी खुबश्या वेळा हय येता पळय की बरोबर. वॉर्डान हें आसा ऑपरेशन आसा ताका रगत जाय. हय CVTS केसीस म्हणटात ताका कार्डियक केसीस. हय किंवा बरोबर. कोणाकूय आपली बाळंतिणीक जाय किंवा भुरग्याक जाय ऑपरेशनाक जाय अशें. आनी एक मनीस दर 4 म्हयन्यांनी किंवा एक बायल किंवा एक दादलो 3 म्हयन्यांनी करता. सो अशे दोन तरेचे डोनर्स जाले न्ही. सो तुमी अशा दोन डोनर्सां कडेन कशें पळयतात? हय. जे तुमी पयलीं सांगलें पळय की अमक्या मनशाक दिवपा जाय ते कार्डियोवास्कुलर थोरॅसीक सर्जरीज आसता पळय ताका दिता आमी. ओके. आनी ते जर फाल्यां ऑपरेशन आसा जाल्यार आयज काडटा आमी. कित्याक की ते 6 किंवा 4 अशे 8 हे आमी ब्लड पायंट्स म्हणजे तशे तितले डोनर मागयतात. आनी ताका हेंच जाय पडटा फ्रेशूच जाय पडटा. आनी जे तुमी म्हणटा पळय 4 म्हयन्यांनी बी दिता पळय ते आमची इमर्जन्सी आसता. जशें की तुमी एक्सिडंट केसीस आयले इमर्जन्सी आमकां ब्लड दिवचेंच पडटा. आमी केन्ना कोणाक ना म्हणत ना. इमर्जन्सी सगळ्यांकूच दिता किंवा बाळंतणीचे चड रक्तस्राव जालो जाल्यार ताका दिता. मागीर व्हडले व्हडले सर्जरीज जाता कॅन्सराचे पेशंट आसता जे खूब तरेचे आसता पळय ताका ते तुमी रेगुलर डोनर आसता पळय तेचे सदां ब्लड वता. ओके. सो अशे दोन तरेचे हय. डोनर्स. सिस्टर आनी आतां खूब कडेन ब्लड डोनेशन कॅम्प्स जातात. थंय तुमचें कामकाज कितें? कामाचें स्वरूप म्हटल्यार कॅम्प आसता पळय तेन्ना आमी सगळे इक्विपमेंट्स आसा काय ना घेतल्या काय ना ते पळयता. जशें की आमचे मशिनरीज मागीर ताका जाय आसलेले सगळे इक्विपमेंट्स मागीर ते बॅग्स सगळें कितें आमकां फूल पळोवचें पडटा पयलीं हें काडून बी. तशेंच कॅम्पाक अरेंजमेंट सारकी केल्या काय ना टेबलां बी ते सगळे आनी कम्फर्टेबल मेन म्हटल्यार कम्फर्टेबल हें दिवपा जाय डोनर्सांक प्लेस दिवपा जाय. आनी तेन्ना मागीर काडटनाय आमी आसता फुड्यान तांकां हेल्प करपाक. सिस्टर आतां समजा फाल्यां 10 वरांचेर खंयच्या तरी एका इन्स्टिट्यूशनान ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा जाल्यार ही तयारी तुमची केन्ना पासून सुरू जाता? ही तयारी आमचे मेडिकल सोशल वर्कर आसता पळय ताचे कडल्यान पयलींच 8 दीस सुरू जाता. ओके. म्हणजे पयलीं तुमी आतां डेट घेता ताचे उपरांत ते सांगता बाबा हां ते अमके डोनर्सान तुमचे ब्रेकफास्ट करून येवपा जाय न्हीद सारकी जावपा जाय. आतां न्हीद इम्पॉर्टंट कित्याक की ताचें BP सुद्दां मागीर स्टेबल उरपा जाय न्ही म्हणून ते सगळे आमी तांकां सांगता बाबा अमके जाय अमके बॅडी आसतले कितले अमावंट डोनर आसा ते 30 आसता थोडे 100 आसता. व्हडले व्हडले कॅम्प आसता पळय तेचे 250 सुद्दां आमी केले अशे डोनर. सिस्टर आनी मागीर इतल्या जाणांचे ब्लड कलेक्ट केले हय. मागीर तुमची भुमिका कितें? आमी ते सोमतेच धाडून दिता ब्लड. आतां सपोज कॅम्पाक केले न्ही सोमतेच आमी ब्लड बँकेन धाडून दिता ते मागीर ते सिरोलॉजी डिपार्टमेंटान वचून मागीर थंय ते हें जाता सांबाळून हय सांबाळून दवरता आनी फुडलो प्रोसिजर सुरू जाता. ओके. सिस्टर ब्लड डोनेशन कॅम्प म्हळ्या बरोबर दोळ्या मुखार उबे रावतात कितलेशेच डोनर खोशेन रगत दितात ते. तुमकां अशें दिसता की केन्ना केन्नाय खूब शॉर्टेज आसता हॉस्पिटलांनी. हय. सो अशा वेळार ब्लड डोनेशनाची जागृताय जावची अशें तुमकां दिसता खूब जाल्यार गरज ताका आसा. कशें करप ती अवेरनेस? अवेरनस म्हणजे आमची चालूच आसता. आमी
वता थंय थंय म्हणजे डोनर्सांक आमी सांगता की बाबा प्लीज डोनेट करा कित्याक की ब्लड हे अशें आसा पळय की ते तुमी मॅन्युफॅक्चर करूं शकना. बरोबर. वेन यू गीव वी गीव टू अदर्स. हय. त्या खातीर म्हणटा. आनी एक महादान म्हटल्यार जाता कित्याक तूं 3 जाणांचो जीव तेन्ना वाचयता. बरोबर. आनी आमी जाता तितले आमच्या भशेन आमी प्रमोट करता, मोटिवेट करता की दियात तुमी ब्लड. कित्याक इमर्जन्सी अशें जाता की एकदां हें जाता, शॉर्टेज जाता. म्हणून आमी तांकां फाटल्यान लायता की जाता तितले कॅम्प घेयात म्हणून. सो म्हाका दिसता की म्हजो हो कार्यक्रम आयकून जर कोणाक स्फूर्त मेळत जाल्यार अशे अनेक डोनर्स तयार जातले अशी बरोबर. आमी आस्त बाळगुया. सिस्टर, सध्या तुमी ब्लड बँकेन कार्यरत आसात. तुमचो हेर कामकाजाचें स्वरूप कितें आशिल्लें? खंय खंय तुमी काम केलां? 2001तल्यान हांव GMCन आसा. सो फर्स्ट म्हजी ICCU ही पोस्टींग आशिल्ली आनी ती ऑलमोस्ट 8 इयर्स हांवें काम केल्या. मागीर सर्जरी, मागीर ऑप्थाल्मीक, ENT, पल्मनरी मेडिसीन, नेफ्रोलॉजी अशे हांवें व्हडले डिपार्टमेंटांनी कामां केल्या. हय. आनी मागीर हांगा येवप कशें जालें तर? मागीर अकॉर्डिंग म्हणजे आमचे ऑलवेज अशें हें आसता म्हणजे 4-5 वर्सांनी बी अशें शिफ्टींग आसता. सिस्टर, तुमच्या हय. आवडीचें आनी ठिकाण? म्हाका म्हणजे सगळींच डिपार्टमेंटां आवडटालीं आनी आमी न्ही एक टीम कशी काम करता. इट्स ऑलवेज अ टीम. इवन ब्लड बँक सुद्दां इट इज ऑलवेज अ टीम. आनी सगळीं अशी खुशयेन रावन काम करता एक वेगळो मजा आसता. आनी ती एक एनवायरमेंट आमी करताय बी तशी. हय. सिस्टर, पूण म्हज्या विचारपाचो अर्थ कसो आशिल्लो जाणा, आतां ब्लड बँकेन म्हणजे हय. कितें अशें म्हणजे इट इज अ प्लॅन्ड कशें, म्हणजे आयज आतां एक डोनर येतलो किंवा फाल्यां एक डोनर येतलो. जशें ऑपरेशन्स आसा तसो तो ठरिल्लें आसता तुमच्या इतलें. पूण ICUन बी तशें आसना न्ही. बरोबर. हय. सो अशा वेळार तुमकां कितें दिसता? ICUन बी जेन्ना हांव आशिल्लें पळय तेन्ना वी वर ऑलवेज बिजी अशें की येवपूच आसता तातूंत. मागीर कितलेशेच पेशंट तशें तुमकां टेन्शन बी आसना? बॅड जाता तेन्ना क्रिटिकल आसता तेन्ना जातातूच बरोबर तें. आनी तेन्नाच्या टायमाचेर ICCUन बी तेन्ना आमी सॉलीड बिजी आसतालीं. इतले म्हणजे आमी दोगूच जाणां आसतालीं तेन्ना नर्सींग स्टाफ आनी डॉक्टर. बट इट वॉज अ टीम वर्क. ऑलवेज अ टीम वर्क. तुमी जशें टीम वर्क म्हळें न्ही तशें हांवूय बी तुमकां सांगता. म्हणजे आकाशवाणीचेर आतां जरी हांव एकटेंच हांगा कार्यक्रम सादर करता आसतलें तरी सुद्दां आमची एक टीम वर्क आसता. बरोबर. कळ्ळें न्ही सिस्टर? म्हणजे तुमी जशें आमच्या आकाशवाणीचेर आयली तसो आमचो सेक्युरिटी दादा तुमकां वयर हाडटा, तिलक राणा. मागीर बरोबर. आमचे कार्यक्रम अधिकारी, मागीर आमचो सहाय्यक निर्देशक कार्यक्रम ते तुमकां मेळपाक येतात. बरोबर. सो हय. आमची बी एक टीम वर्क आसता. मागीर आमचे इंजिनियरींग स्टाफ आसता. सो तुमी जें म्हणटात की टीम वर्क, हय. हाजो अनुभव हांवूय घेता आनी वी आर ब्लेस्ड म्हणटात तशें. बरोबर. हय. एक बरी टीम आमी तयार बरोबर. करतात. हय. सिस्टर, तुमी सिस्टर म्हणून तुमी खंय खंय काम केलें तशें सांगलें. तुमची वळख करून दितना तातूंत एक हें आशिल्लें की तुमकां अध्यात्मीक पॉडकास्ट पळोवप आवडटात. हय. आनी तुमी जीवन विद्या मिशनाच्यो अनुयायी आसात. हय. हें कशें कितें? 2004 सद्गुरू वामनराव पै हांचें प्रवचन जाल्लें म्हापशां. ओके. थंयच्यान योगायोग तो जालो. म्हणजे म्हजो मिस्टर थंय पाविल्लो आनी तेन्नाच अचानकूच पावस सुरू जाल्लो आनी तांणी तो रावन थंय आयकलेलें. तेन्ना पासून आमी आमचें हें जालें आनी इट इज प्युअरली बेस्ड ऑन द सायंटिफीक नॉलेज. आनी थंयच्यान न्ही म्हजें मेक ओवर सुरू जालें. सो सिस्टर, पावस पडलो म्हणून तुमी थंय रावली आनी तो कार्यक्रम आयकलो. हय. हय. आनी हें आध्यात्मीक जी भावना आसता ती तुमकां तुमच्या कामान कशी मदत खूब करता? चेंजीस जाले. दुसऱ्याक पळोवपाचें आनी हेल्प करपाचें कंप्लीट चेंज जाता हें पळोवपाचें. दृश्टिकोन आनी किंवा काम करपाची मानसीक स्थिती हय. change जाता. आनी सदांच काम करतना सद्गुरून सांगल्या बरोबर लव वर्क अँड ब्लेस ऑल हें वाक्य धरून काम करता हांव. कितें म्हळें तुमी? Love, work and bless आनी all. ब्लेस ऑल. खूब एक उर्जा Important. दिवपी हय. ही उतरां. हय. आनी म्हजें जाता तितल्या बरें हांव दुसऱ्यांक हेल्प करता. सिस्टर, आतां म्हाका एक सांगात, तुमकां ह्या क्षेत्रांत अनेक अनुभव आयले हय. आसतले आनी जशें तुमी आमी कार्यक्रमाची आंखणी करतना सांगलें की पेशंट्स जेन्ना परत येवन मेळटात तेन्ना आपल्याक खूब बरें दिसता. बरोबर. पूण तरी सुद्दां एक खास अनुभव आमच्या आयकप्यां खातीर? अनुभव म्हटल्यार जेन्ना म्हजी फर्स्ट पोस्टींग आशिल्ली तेन्ना एक आमकां पेशंट आयिल्लो आनी
तो तेन्ना एज म्हाका दिसता 19 काय कितें अशें आशिल्लें, क्रिटिकल एकदम. हय हय 19 काय 20 आशिल्लें, एकदम क्रिटिकल. आनी अशें जालें की म्हणजे ताका खूब कितें कितें हें आशिल्लें. 3-4 फावटी तो अरेस्ट जाल्लो ताका. आनी मागीर आमची टीम एज युज्युअल आसा पळय, ते आमी ताका 4 फावटी हाडिल्लो बॅक टू लायफ. ताच्या नंतर तो रिकवर जालो आनी घरा गेलो आनी परत तो 6 म्हयन्यांनी आमकां येवन मेळटालो. ताची रिकवरी मागीर ताचें हेल्थ रिकवर जालें तें पळोवन ताची म्हणजे मम्मी पप्पा ताची येताली पळय, दॅट इज अ लायक म्हणजे ब्लेसिंग्स. ते येवन तुका जेन्ना पळय सांगता की आमी बरे जाले पळय, ती पावती. तुमकां ती स्वता पावती. कितलेंय टेन्शन आसूं किंवा कितलेंय हय. तुमकां मनाचें हें आसूं, तुमकां एक वेगळी वेगळी उर्जा मेळटा. पेशंट बरो जावन वचप हें एक आणि ताणें परत येवन येवन सांगप, कामाची बरोबर. पोच दिवप. हय. सिस्टर, ह्या क्षेत्रांतलो तुमचो गुरू? म्हजे अशे गुरू म्हणल्यार म्हजे सगळे सिनियर्सां कडल्यान हांव खूब खूब शिकलां. एकदमूच. आनी जशें की डॉक्टर एडवीन जो म्हजो फर्स्ट हें आशिल्लो ICCU पोस्टींग आसा तेन्ना, ही वॉज ऑलवेज अ हेल्पफूल फॉर अस. तातूंत एक म्हजी सिनियर आशिल्ली तांसिया रेगो म्हणून, शी इज नो मोर. शी हॅज टॉट अस लायक म्हणजे बारीक बारीक गोश्टी कशे तुवें मॅनेज करप. डोनर्स म्हणजे आतां सपोज पेशंट आयलो, तूं पॅनीक जावप तेन्ना तुमी नीव आसता पळय, तेन्ना ते तुका बारीक बारीक गोश्टी आसता पळय, कशें एडमिशन घेवप, ताका कशें कम्फर्टेबल करप, कितें कितें करप. फर्स्ट कोण जेका कोणाक चड गरज आसा पळय, Exactly. जे 4 patient हार्टाचे आसा. पेशंट हय, पयलीं, मागीर तूं दुसरे हे पयतले, कोणाक तूं पयलीं प्रेफरन्स दितले पळय, ते सगळे अशें आमी तांच्या कडल्यान शिकल्या. तातूंतच म्हाका थँक्यू म्हणपाचें आहा डॉक्टर गोविंद कामत. ओके. मळ्यान ताचें हें आसा पळय, हय, ताचे कडेन हांव थोडे दीस एज अ प्रॅक्टिकल हें करपाक गेलें आफ्टर माय नर्सींग. सो तांचे कडल्यान सुद्दां खूब शिकलें. डावन टू अर्थ पर्सन्स असल्या कडल्यान अशे मनीस खूब मेळ्ळा म्हाका, जे की तांचे कडल्यान हांव खूब शिकल्या आनी शिकताय बी अजुनूय बी. सिस्टर, अशे पेशंट आसतात की आपले जर म्हणजे ताका जर गुण पडलो ना जाल्यार ते दोतोराचेर सिस्टरीचेर घालून बरोबर. मोकळे जाता. हय हय पूण सहसा अशें जायना की जायना. डॉक्टर किंवा सिस्टर असो ताका वाऱ्यार सोडटा. हय. अशा वेळार तुमकां कितें दिसता? म्हणजे वायट दिसता तशें मातशेंशें, पण कारण पेशंटाक आपलो जीव बरोबर म्हत्वाचो बरोबर आसता, बरोबर आपल्या त्या नातेवाईकांक. टायमाचेर. हय अशें हय, वायट बरोबर न्ही दिसता तेन्ना. मातशेंशें. पण आमचे डॉक्टर्स बी तांकां एक्सप्लेन करता, बाबा हां कित्याक लागून अशें जालें, कितें जाता अल्कोहोलीक आतां पेशंट आसता पळय, ते रिकवरी तेंची जाता, बट तूं परत वचून पिलो जाल्यार इट इज नो यूज. लायक म्हणजे तुवें ते प्रोटोकॉल दवरपा जाय, बाबा हां पिवचो ना, की आपूण आपलें हेल्थ सांबाळटलो. आफ्टर ऑल हेल्थ इज वेल्थ. सो सिस्टर, अशा बऱ्या अनुभवांनी तुमची भरिल्ली कारकीर्द. सिस्टर, 4 मिनटां आमच्या हातात आसात. तुमचो सपोर्ट सिस्टम घर, काम, ऑफिस सगळें करतना. सपोज सिस्टम म्हणल्यार मेन म्हजो मिस्टर. ओके. तांचें नांव? श्रीकृष्णा सावंत. ओके. सो तांणी सपोर्ट केल्या शिवाय हें जावचेंच नाशिल्लें, बिकॉज काम आनी भुरगे इट इज लायक पॉसिबल ना. तशेंच म्हजी फॅमिली, ओके. इन लॉज आनी म्हजे पेरंट्स, म्हजे भयणी, कजन्स, तांच्यांनी सुद्दां खूब खूब सपोर्ट केला म्हाका. इवन म्हजी मदर इन लॉ बी खूब सपोर्ट केला म्हाका. जेन्ना तुमकां फादर इन लॉ. घरांतल्यान एक पॉझिटिव्ह हें मेळटा न्ही, हय पाठबळ, तेन्ना पाठबळ. हय तुमकां तेन्ना बऱ्या तुमी तरेन सक्सेसफुली करूं शकता. बरोबर. नाजाल्यार अशें खुबश्या बायलांक असो धकधक आसता न्ही, घरा वचून हें करूंक जाय ते करूंक करपाक जाय. तुमकां बरोबर. ना ना सो ना तुमच्या घरकाराक, तुमच्या फॅमिलीक तुमी खूब सदांच हय खूब मानतात. खूब हय. सिस्टर, एक आमच्यो खूब आयकुपी भयणी आसा, जरी म्हाका खूब फोन कमी लोक आज केला. आमच्यो मिलन तेई नार्वेकार आसात चोडणा सावन, एक ज्येश्ठ सिनियर सिटीजन. त्यो म्हाका सदांच म्हणटात की तूं मॅक्झिमम मान्यवरां कडल्यान काडून घेतात. हय. म्हज्या आयकुपी भयणींक तुमी कितें मॅसेज दिशात? संदेश हेच की प्रत्येक मनशाचें न्ही एक रीण आसता समाजा खातीर. ते तुमच्या कडेन जाता तशें त्या वटेन तुमी ते परत फेड करपाचें. म्हणजे ब्लड डोनेशनूच अशें न्ही, की आनी बारीक बारीक जशें की समाज सेवा करून ते तुमी करपाचें अशें म्हणून. आनी हेल्दी खायात आनी हेल्दी रावात, फिटनस दवरात. हें म्हजें मेन हें, So, yeah. बिकॉज प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. हय. आणि जशें तुमी म्हळें की बायलेन कसलेंय म्हणजे
ज्या तरेन समाजाक परत आपणें कितें तरी दिवचें दिवचेच ही हय, तुमची, दिवचेच हय. हें आनी तुमची म्हाका खूब एक ही आवडली उतरां म्हणजे लव वर्क आनी ब्लेस ऑल हय. सद्गुरू वामनराव पै हांची शिकवण आनी तुमच्या ह्या उतरां सांगाता की आपणें स्वता खातीर वेळ दिवचो, बरें खावचें. नाजाल्यार सिस्टर खुबश्या बायलांक संवय आसा न्ही की उरता तें खावपाची, बरोबर हय. ती न करता स्वतात आनी आपलें हेल्थ कॉन्शियस रावचें सो दॅट ती बरी जाल्यार घर बरें. घर बरें, सो बरोबर. ह्या तुमच्या उतरां वांगडा हांव तुमचो निरोप घेतां. धन्यवाद सिस्टर, तुमच्या बिझी शेड्युलांतल्यान तुमी हांगा आयली देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय बी खूब खूब देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. Thank you. सगळ्या तुमच्या टिमीकूय बी. थँक्यू सिस्टर. सो FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही आशिल्ली लायव्ह फोन इन अस्तुरी मुखेल सोयऱ्यो. सिस्टर किरण श्रीकृष्ण सावंत, नर्सिंग रोल इन ट्रान्सफ्युजन मेडिसीन ह्या विशयाचेर तांणी सादिल्लो संवाद. तुमचो निरोप घेता हांव चारुशिला.